सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायला तुका हसिता तुवे केल्ल्या उपकारान अर्गा पाठयता आधार सोडून तुजी सरशिक्षा होऊन आयल्या अर्गा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायला तुका हसिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्गा पाठयता आधार सोडून तुजे सरशिक्षा होऊन आयल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता हलती पोणी आम्ही तुझे उताराय करता भक्ती पोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास पोणी संकटान सांगाता मेळटा भावात आमचो उसारून तुका परगटा भक्ती कोणी आम्ही तुझी उतार ऐकता भक्ती कोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास कोणी संकट आम्ही सांगता मेळटा भावात आमचो उसारून तुका परगडता सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यान तुमकां सोडे लांगी बांदून घाला तरी बांदून घाल्ल्या बरी कित्याक आसात खरेंच सोडयलां तर बांदून घाल्ल्या बरी कित्याक आसात बांदून घाल्लीं कशीं आसतात सोडयल्लीं कशीं आसतात सोडयल्लीं सुटसुडीत आसतात उल्हास भरीत आसतात संतोष भरीत आसतात आनी बांदून घाल्लीं कुरवोन आसतात बावोन आसतात आनी जिवनांतलेले बरी आसतात देखून आज देवाचें उतर आयकून तरी हें सत जाणां जावया खरेंच तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां तर आमी सोडयलेलीं परसां वयतर तें तुज्या म्हज्या आमच्या मुखा म्हळ्यार मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या उलोवण्यान मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या सालींत ती सुटका ती सोडवण हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार ती दिसून येत जाय आमकां समिसाऱ्यान दिसून येता गी जेजू सशी आयिल्ल्या उपरांत ती आमची तोंडां बावल्यान तर जेजून आमकां दिल्ली सोडवण आनी संतोश आनी उल्हास आमचे थंय ना तर
ताच्या सोडवणेक मोल नांगी, ताच्या त्यागाक मोल नांगी, ताच्या बलिदानाक मोल नांगी. आमकां समय आज विचारूंक जाय, देखून ह्या फुडां संवसारी मनशां बरी कुरवाल्ली, बावुल्ली, बंदडेंत बंदपासांत ह्या गुलामपणांत आसलेल्या बरी आमी जिवचे नाका. बदलाक सोडयलेली पर्जा जावन, विंसून काडलेली पर्जा जावन, वय देवान आमकां खरेंच उजवाडाक हाडला म्हूण दाखोवन दिवंक ताणें आमकां जोडून दिल्लो तो संतोश, ती शांती, तें समाधान आमच्या जिवितांत आमी जोडया आनी त्या मारिपात हेरांक जेजूची जिवची वाट जावया. येदोळ आमी जावंक नातलेल्या खातीर जेजू लागचे आनी एकामेका लागचे बक्षांनी मागया आनी म्हणया, हांव बातकी सर्पदूत देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता, म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरो सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या समस्ता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवीदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत बक्षी म्हाका म्हजी चिंता, बक्षी म्हाका म्हजी वखदां, बक्षी म्हाका म्हजी पथकां बक्षून भितर कर. बक्षी म्हाका म्हजी चिंता, बक्षी म्हाका म्हजी वखदां, बक्षी म्हाका म्हजी पथकां बक्षून भितर कर. काकूत कर सोम्या काकूत कर. काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. बक्षी म्हाका म्हजी जिणी, बक्षी म्हाका म्हजी पाणी, बक्षी म्हाका अंतस्करणी बक्षून सोबीत कर. बक्षी म्हाका म्हजी जिणी, बक्षी म्हाका म्हजी पाणी, बक्षी म्हाका अंतस्करणी बक्षून सोबीत कर. काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर. बक्षी म्हाका म्हजो संवसार, बक्षी म्हाका म्हजो दळबार, बक्षी म्हाका म्हजो हंकार बक्षून रवो कर. बक्षी म्हाका म्हजो संवसार, बक्षी म्हाका म्हजो दळबार, बक्षी म्हाका म्हजो हंकार बक्षून रवो कर. काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर.
बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. ओढा संतोषान वरत्या दळबारान, ओढा संतोषान वरत्या दळबारान, ओढा संतोषान वरत्या दळबारान, ओढा संतोषान वरत्या दळबारान. देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा. देवा बापा स्तुती करून गाऊया महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोगामय पासान कर्या बावतान, मोगामय पासान कर्या बावतान, मोगामय पासान कर्या बावतान, मोगामय पासान कर्या बावतान. जेजू सोम्या गोगडे गोसन कर्या महिमा. जेजू सोम्या गोगडे गोसन कर्या महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान, मधुर संगीतान रंगीत गायनान. पवित्रात्म्या करसून आम्ही देऊया महिमा. पवित्रात्म्याक करसून आम्ही देऊया महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. प्रार्थूया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुवें आमचो तुज्या भुरग्यांचो इतलो मोग केलोय की तुज्या एकल्या पुता जेजूक ह्या संवसाराक धाडून पातका वरवीं मरण पावलेले आमकां तुवें सुटका दिवन परत जिविताक हाडपा वयलें आसता. ह्या फुडां सदांच ह्या संतोशांत आनी उल्हासांत जियोंक मात्र न्ही आमच्या संवसारी जिवितांतच आमच्या बऱ्या करण्या मुखांत आनी बऱ्या जिविता मुखांत तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवान. इसाया 50:2, 13:15, 50:3, 1:12. Isaiah 52, 13-15, 53, 1-12. सर्वेस्परोचो सेवाक ताचे कश्ट आनी ताचे जैत. पळया, म्हजो सेवाक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशें जायतो लोक ताका पळोवन तटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपूच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड धांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगूंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें.
आमी आयकलां तें कोण सतमांदीत सर्वेस्वर असो बावळो कोणाक उगडाप जाला ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या जडा भाशेन वाडलो सुके करडे बुयंतल्या पाळा सारको आमी ताचेर नदर गलिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली आकर्शण नातलें आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना मनशांनी ताका पयस केलो दुखीचो मनीस तो कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयतांव तांचे मदलो तो एकलो मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त भोगून आसलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्याव पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव आमी सगळीं शेळया भाशेन शिमटोन गेल्ल्याव हर एकल्यान आपापली वाट धरली पूण आमा सुमेस्तांच्या अपराधाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो ताका निश्ठुरायेन चलयलो तरी तो खालतो जालो ताणें आपलें तोंड उगडलें ना मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी लोंवत आसतल्या मुखार ओगोस्तू रावतल्या बोकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना ताचेर जबरदस्ती केली फर्माण मारलें आनी ताका धरून व्हेलो पूण ताची गत कोणाक पडोवन गेली जियेतेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवाक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फटकिरें उतर केदींच भायर सरूंक ना तरी नसत्या मनशा सोवें ताका एक फोंड दिलो ग्रेस्तां सोवें ताका एक समाधी दिली कश्टा दगदांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें आपलें जिवीत पथकांचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फोव जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची खुशी सुफळ जातली हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देखतलो आपले जणवाया वरवीं तो संतुश्ट जातलो नितीवंत म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवंत करतलो तांच्या अपराधाचो भार तो आपणाचेर घेतलो देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो भाग दितलो आनी पदवेदारां मदें तो लूट वांटतलो कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एक कसो ताका लेखलो जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्यां पासून ताणें विनाती केली देवाचें उतर हें देवाची उडुपकार पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पो ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा बापाक जावं महिमा सर्गानी संवसारा बापाचो महिमा सर्गानी संवसारा बापाक जावं महिमा सर्गानी संवसारा बापाचो महिमा सर्गानी संवसारा जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवना जेजूक जावं महिमा मनशाच्या
ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा स्तुती जाव होगळाप जाव देवा बापा रचणारा स्तुती जावं होगळा जावं देवा बापा रचणारा स्तुती जाव होगळाप जाव देवा बापा रचणारा स्तुती जावं होगळा जावं देवा बापा रचणारा वर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुवरा अर्गा जावं जय जावं जेजू शांती कुंवरा पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्वर पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्वर ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा उत्तिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळगोता वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळगोता उत्तिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळगोता वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळगोता नावाड्या वाकण्या सर्गीच्या त्या थळमारा नावाड्या वाकण्या सर्गेच्या त्या दरबारा पवित पवित्र पवित दरबारांचो सर्वेस्वर पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्वर ताचे नाव सदैव जाव आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा हेब्रेवांक बरयलें पत्र आवास्वर 4 वोळ 14-16 आवास्वर 5 वोळ 7-9 Hebrews chapter 4 verses 14-16 chapter 5 7-9 तर आमी उसारता तो बवार्थ तीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू देवा सोपूत आनी तो कांय आमचेच कतकाये विशीं कणवळायना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही आमचे बरीस सरसंगतींनी कश्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो तरी ताणें पातक केलें ना तर गरजे आकाताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाचे कृपेशी आसना लागीं सरया जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटावंक शकतले लागीं बोब घालून आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनोत्यो करूंक लागलो ताच्या मानकुल्या कालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसलेल्या कश्टां वरवीं विधेयपण कितें तें शिकलो आनी संपूर्णकायेच्या शिकाराक ताका उबारतस ताचें उतर पाळटल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार हालेलुया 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 उतर तुझे सोम्या दिवा मोजा बेटा प्रकाश स्वांको मोजा दिसपट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो
तुमची सवय असो सजू परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जो असो शुभ वर्तमान आवस्वर 19 वोल्ट 16 तावन 26 पर्यंत आणि उपरांत 28 तावन 30 पर्यंत St. John's Gospel chapter 19 and verses 16 to 24 and 28 to 30. तितल्यार पिलातान जेजू कुर्सार मारच्याक तांचे तबेंत दिलो. तांणी जेजूक वेलो. जेजू आपलो कुरीस वावोवन कट्ट्याची सुवात हेब्रेव भाशेन गोलगोता म्हणटले ते सुवातेक वचूंक भायर सरलो. थंय तांणी जेजू कुर्सार खेळायलो. ताचे सवें हेर दोगांक एवशेन एकल्याक तेवशेन एकल्याक आनी जेजूक मत घात घालून कुर्सायले. पिलातांनी एक तकलें नांव बरोवन कुर्साक लायलें. तें अशें बरयल्लें, जेजू नाजरेन जुदेवांचो राय. जेजू कुर्सायल्लो ती सुवात शहराक लागीं आसली. देखून हें नांव जायत्या जुदेवांनी वाचलें. हेब्रेव, ग्रेक आनी लातीन भासांनी तें बरोवन आसलें. देखून प्रधान याजक पिलाताक सांगी लागलो, जुदेवांचो राय म्हणून बरय नाका, पूण हो मनीस जुदेवांचो राय म्हणटलो म्हणून बरय. पिलातान जाप दिली, हांवें बरयलां तें बरोवन जालां. शिपायांनी जेजू कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काडून गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक एक वांटो घेतलो. ताचो दोगलो वयर तावन सकयल म्हणसर शिवण नासतना एकसारको विणलेलो. देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले, हो आमी पिंजचो नाका, पूण सोडटी घालून तो कोणाक वेता म्हणून पळयवया. अशें पूर्ण जालें. पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तें, म्हजी आंग वस्त्रां आपणा मोदें तांणी वांटून घेतलीं. म्हज्या दगल्याक तांणी सोडटी घाली. शिपायांनी तशेंच केलें. उपरांत जेजू घडोवंक आसलें तें सकड घडलें म्हणून जाणा जावन पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसलेलें जारी जावचे खातीर म्हणालो, म्हाका तान लागल्या. तें शिरक्यान भरलेलें एक आयदान आसलें. तांणी एक दर्या आळमें त्या शिरक्यांत बुडयलें आनी एक इसोपाचे बडयेक लावन ताच्या वंठाक धरलें. जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली बागोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता म्हाका तान लागल्या. जेजूची तान बागोवंक जेजूक तुमचो समी म्हूण स्विकार करून सम्याच्या पांयां तळायल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, तुमी पळयतात आज व्हडा संख्येन तुमी हांगा आसात. आलतरी हांगा फुलां सोंपतात, दिवे सोंपतात. आलतारीर भांगराळी मुस्ताकी घालून ह्या जाग सोंपता. गायन करतलीं सोंपतात, संगीत केलतलीं सोंपतात. आनी तुमकां भोगता जावं पुरो आज विशेश कितें हांगासर घडटा म्हणून. आज मात्र न्ही, हांगा अशें हर एका सोनवारा हर एका शुक्रारा हें घडटा. कित्याक म्हळ्यार आमी कोण? सोडयलेली पर्जा, सुडखा जोडलेली पर्जा. देखून आज मात्र न्ही, हर एका दिसा हर एका घडये ओ सुटकेसो वो सोडून असो संतोष आमी जोडून आसा आनी तो आमी वय आमच्या जिवितांत हेरांक दिवन आसा. आज साबार जाणांक संवसारांत निमानो शुक्रार. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही की वो निमानो शुक्रार कोणाक जाणात गे तुमी? जायत्या दुकरांक, जायत्या बोकऱ्यांक, जायत्या कोंकणांक आनी कोण पळय सत नेना आतां तांकां. कित्याक म्हळ्यार आतां 40 दीस जाले न्ही, वडोल भावान सांगलें न्ही फाल्यां घोडटले आनी पोंडान पडटले आनी तांकां निमानो जातलो तो सोनवार.
पण तुका आनी म्हाका आमकां वो निमानो शुक्रार न्ही. या म्हळ्याली भावां भयण्यान म्हणल्यार दुख्खी वेळी न्ही, दुख्ख वेळी रडण्याचो दीस न्ही. आनी थोड्यांनी सांगचे बरी कप्पू दिना न्ही. आमकां वो ओन्ली गुड फ्रायडे न्ही, आमकां वो जैताचो दीस. दीस उदेला म्हाका देस उदेला, म्हज्या हरगा दिवस दीस उदेला, देस उदेला म्हाका देस उदेला. जेजून म्हाका गा दिवस उदेला. येया रे येया, धांवून येया, सगळीं येया, मेळूंक येया, हांसून येया, नासून येया. येया रे येया रे येया, धांवून येया, सगळीं येया, मेळूंक येया, हांसून येया, नासून येया. येया येया. आता सारकें विचारता, या एका दिसाचें न्ही हें सवाल, या फुडें हर एका दिसाक हें सवाल. तुमकां उजवाडान जिवंक जाय की काळोखान जिवंक जाय? तुमकां सतांत जिवंक जाय की 14th जिवंक जाय? तुमकां मोगांत जिवंक जाय की या तुमकां रागांत जिवंक जाय? तुमकां सर्गार जिवंक जाय की या यमकोणान जिवंक जाय? तर कित्याक काळोखांत आसात? कित्याक आनी असतांत आसात? कित्याक आनी मरण आसात? तर कित्याक या यमकोण म्हणल्यार संवसारांत आसात? खरेंच तुमी उजवाडान जिवंक आशा जाल्यार कोणाक उजवाड मेळटा? कोणाक सोडयलां ती उजवाडांत आसात, कोणाक सोडयलां ती सतांत आसात, कोणाक सोडयलां ती सर्गार आसात संवसारांत जियेत आसतनाच, आनी कोणाक सोडयलां ती मोगांत आसात, कुर्पेंत आसात. ती पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसात, ती शांतींत आसात, ती समाधानांत आसात. तूं आसा गी म्हणल्यार तूं कस्त विचार. म्हाका सोडयलां ते फाटल्या 31 वर्सांत हांव आसा उजवाडांत, हांव आसा सतांत, हांव आसा शांतींत, हांव आसा मोगांत, हांव आसा आत्म्याच्या एकवटांत, हांव आसा देवाच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या या एकवटांत. मात्र न्ही, हांव आसा संवसारांत आसतना सर्गार. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता आयझाया 51:11-12 इसायाच्या बुकांत हांव 51 ओळ 11 आनी 12 सोडयलेलीं कितें करतात, कशें जियेतात एक घडी ऐका. आयझाया 51:11-12 जांकां सर्वेस्परान सोडयल्या, जांकां सरस्परान सोडयला ती पाटी येतली, ती पाटी येतली. खंय येतली? या संभ्रमाक येतली. खंय? वर्साक निमाना शुक्रार म्हणून एक पोटी न्ही. कोणा खरेंच सोडयला ती पाटी येतली सोम्या सशी. केदाळ अवकाश आसा, केदाळ संदर्भ आसा, केदाळ लोक सोम्याच्या पांयताळा मेळोन आसा, या एकवटांत आसा. त्या दाळा ती धांवन येतली. हर एक शुक्रार येतली, हर एक सोनवार येतली, मात्र न्ही मिनोन येतली, मात्र न्ही तुमच्या घरांत हर एक हप्त्यांत मंगळार सांगाता मेळचे ते एक बाग जोडच्या खातीर येतली. कोणाक सोडयला ती पाटी येतली, ती पाटी येतली. आज जायतीं गेल्यांत तांकां सोडोवंक ना देखून ती गेल्यांत. तुमी जायतीं हांगा आसात जाल्यार तुमकां सोडयलां देखून तुमी हांगा पाटी आयल्यात. ती पाटी येतली मात न्ही. कशी येतली? गितां गायत ती सियोनान पाटी आयली कुरवोन येवची नात, कितें म्हणटात बावोन येवची नात, दुखान येवची नात, कंतीन येवची नात, आपलें वजें घेवन येवची नात, आपलें तेसावां घेवन येवची नात, आमच्यो गरजो घेवन येवची नात. ती कितें करूंक येतली? पाटी येतली. कित्याक येतली? गितां गायत, गितां गायत, गितां गायन करूंक येतली. सियोनान भितर सरतली, आनी सियोना भितर खंयसर देवाचो देवाचें हजरपण आसा, सिंहासन आसा, खंयसर देवाक महिमा जाता, स्तुती जाता, सेवा जाता, थंयसर ती भितर सरतली. शाश्वत संतोषाचो मुकुट तांच्या माथ्यार एका आसतलो, दिसाचो संतोष न्ही, शाश्वत संतोषाचो मुकुट तांच्या माथ्यार दवरून येतली. हो संतोष शाश्वत संतोष भावां भयणीनो. खंयसर ह्या संवसारांत जायनातलें ह्या जाग्यार जाता. कित्याक? संतोषाचो मुकुट दवरनांव आसा, शांतीचो मुकुट दवरनांव आसा, कुरपेचो मुकुट दवरनांव आसा, सगळीच्या जानव्याचो मुकुट दवरनांव आसा, सोडवणेचो संतोष घेवन हांव आसा.
कोणाचेच भेना, कोणाचेच भिरांत ना. आनी कोणाक जर तर कोणाचें भें आसा जाल्यार तुमकां सुटका मेळोंक ना, सोडून लाभोंक ना. म्हाका लाभल्या जेजून सोडयला, जेजून सोडयला, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजून सोडयला, जेजून सोडयला, जेजून सोडयला, म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजून. खरेंच ताणें म्हाका सोडयलां. देखून फाटले 31 वर्सां जावन ना ह्या गुलामपणांत, ना ह्या रिती रिवाजांनी, ना कोण कितें सांगता अशें करीचें तशें करीचें, पुर्वजां देवून आयिल्ले बरी तूं करनेचें ना. तांकां सुटका मेळोंक ना, तांकां सोडून लाभोंक ना. देखून ती त्याच गुलामपणांत आसात. पूण आमी जिवंत जेजू सवें जियोवन आसा. जिवंत जेजूच्या उल्हासांत, संतोशांत आमी आसा, शांती समाधानांत आमी आसा, ताज्या एकवटांत आमी आसा, ताज्या कृपेंत आमी आसा, ताज्या त्या महिमेंत आमी भागीदार जावन आसा. मुखार एक मुखार आनंद आनी उल्हास तांकां सांगात दितलो. कोणाक सोडयला तांकां आनंद सांगात दितलो, तांकां उल्हास सांगात दितलो. आनी खंत आनी सुस्कारनी फळाफळ घेतली. ना खंत, म्हाका हांगा बेजार जाता. तुमी तुमची खंत दाखोवन येता ना. ह्या जाग्यार खंत नाका. हो जागो खंत बेजाराय करचो जागो न्ही. ह्या जाग्यार संतोशान सौम्य आमी जमल्या, तुझ्या आमी संतोशान सौम्य आमी आयल्या, मंदिरांत तुझ्या आमी जमल्या. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता, मागता, करपा जोडता, तुका ना वाडटा. स्वागत करता, गितां गायता, तुका वंदिता, उपकार मागता, करपा जोडता, तुका ना वाडटा. पळया न्ही. देखून कीर्तन 100:4 सांगता, ताज्या मंदिरांत भितर सरतना कशें भितर सराचे, तुमी सोडयलेली परजा वयतर कशें भितर सराचे. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान म्हाका सोडयलां. देखून भितर सरतना अर्गां दिवन भितर सराचे. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत स्तुती या. गितां गावन ताच्या आंगणांत वेजे, ताका अर्गां दिया, ताका अर्गां दिजे, ताच्या नांवाची स्तुती करा. ताच्या नांवाची स्तुती करेस. आनी चिंती नाकात, आयच्या दिसा जें कितें जाल्लें हांगा हर एका शुक्रार येस बरी जातलें, हर एका सोनवार जातलें, वर्सभर जातलें, हर एका म्हयन्यान जातलें, हर एका हप्त्यान जातलें. मात हर एका शुक्रार सोनवारा ह्याच रितीन सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पर्यंत असलीच स्तुती, असलेंच देवाचें उतार, असलोच संभ्रम, असलेंच आराधन, असलेंच मिसोचें बलिदान. हांगासर तुमच्या सर गरजां खातीर असलेंच मागणी हांगा सोलोवन व्हरतल्या. हर एका शुक्रार आसतलें, हर एका सोनवार आसतलें. भियेनाकात. हप्त्यान 2 दीस हांगासर या फुडां. कित्याक दीस उणे आसात. तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचे दीस उणे आसात. म्हयने म्हूण सांगना, दीस उणे आसात. वर्सां म्हणून हांव सांगना, दीस उणे आसात. त्या आशिल्ल्या दिसांनी, दिल्ल्या दिसांनी कितले पुटी आमकां ताची स्तुती करूंक जाता, कितले पुटी ताका आराधन करूंक जाता, कितले पुटी आमचो भावार्थ उसारूंक जाता. तितले पुटी आमी येवची गरज आसा भावां भयणीन. मुखार ऐका. हांवूच तुमचो बुजवणदार, हांवच तुमचो बुजवणदार. तर मोरत्या मनशांक तणाची गत फावो जाता त्या मनशांक तूं कित्याक भियेताय. कित्याक मनशांक भियेताय. सोम्याक वळखानातली मात्र मनशांक भियेतात. ज्या घडये म्हाका सोम्याची वळख जाली त्या घडये तो ना म्हाका भें भिरांत मनशाचें खंडीत ना. ते दवडलो तो जावन दी, राय जावं दी, दोनी जावं दी, राजकीय दवडलो फुडारी जावं दी, व्हडलो पोलीस ऑफिसर जावं दी, व्हडलो आनी कोणी अधिकारी जावं दी. कित्याक म्हाका देवान एक बरें सत दाखोवन दिलां. तांच्या मुस्तायके भितर तोय मनीस आमी मनीस, तोय अस्कत आमी अस्कत. ताकाय देवाची गरज आसा, म्हाकाय गरज आसा. कित्याक म्हाका गरज आसा तें सक्कर ताकाय गरज आसा म्हणून हांव बरें जाणा. देखून कोणाकच हांव भियेना. हें सत भाव भयणीन. परस एक हांवें विडियो पळयलो. ताच्या पयलें ताजो विडियो हांवें पळयल्लो. तो म्हणटा हांव धर्म पातयना, हांव जात पातयना, हांव खंयच्या धर्मांत ना, हांव खंयच्या हांव देव आसा म्हणून पातयना म्हणून. पूण परच्या हप्त्यांत तो सुभाव ताची आवय सरली आनी आवयचें मरण जालें एका इगर्जेंतच बेंगलोरांत. इगर्जेंतच बेंगलोरांत. नांवार्थीक एक्टर तो, फिल्म एक्टर. आनी थंय तो रावला. निर्जीव कुडी मुखार थंय रावला. हांव देवाक पातयना म्हणलो. थंयसर ताका दोळे उक्ते जाल्यात. इने गेल्ल्या बरी म्हाकाय वचोंक आसा. हिजो आत्मो खंय गेला कोण ना, म्हजो आत्मो खंय बेता कोण ना म्हळ्यार ताकाय चिंतूंक आसा.
देखून कोणाच्या मरणा गेल्यार ताची निर्जीव कूड पळोवंक वचनाका, तुज्या मरणा विशयांत जनान जावंक वच. तूं मरतलोय, तूं कुसतलोय म्हणून उडास दवर. सिराकाच्या बुकांत आवास्वर 20:8-6 कितें म्हणटा ऐका. सिराक 28:6-7. निमाण्या वस्तूचो उगडास दवर निमाण्या वस्तूचो उडास दवर, आणि दुस्मान काय सोड. दुस्मान काय सांड. तू मरतलोय तूं मरतलोय, आमी मरतलो, हर एकलो मरतलो, आणि कुसतलोय म्हणून उगडास दवर कुसतलोय म्हणून उगडास दवर आणि आज्ञा पाळ. आणि आज्ञा पाळ. आज भाव भयणीनो आमकां सोडवून लाभल्या. आतां इजासा मारिपात जायते फुडें आमकां तें आयको मेळटा. पयलें आयका आयजाय 35:4-5. 35 वयर कितें बरयलां आयका. आयजाय 35 वयर कितें बरयलां. इस्रायलाची सडवण. इस्रायलाची सडवण, तुका सडवण बसयल्या. आनी 4 आनी 5 वळ कितें सांगता. भेवकऱ्या काळसाच्यांक सांगा. कोणाक सडवण. बेतेल्यांक सडवण. आनी कोणाक. धैर्य घेया, दैर नासलेल्यांक सडवण. भिये नाकात. कोण भियेल्यान पळय, हाका पळोवन ताका पळोवन, हांका पळोवन तांकां पळोवन, फाटलें कितें जाल्लें पळोवन, आनी कितें जावंक आसा म्हणलें चिंतून, जाता कोण ना म्हणलें मतीन दवर. कोण भियेल्यांत तांकां सुटका. आनी पळया हांगा आसा तुमचो देव, सूड घेवंक तो येता. सूड घेवन तो येता. सूड म्हळ्यार उजवाडाची सूड घेवन तो येता. पारीकपण घेवंक तो येता. त्या वायटाचें फारीकपण तो घेवंक येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. सोडोवंक तो येता. सोडोवंक येता म्हण आई लागीना. पूण संवसारी लोक आनीक येता म्हण राखून आसा. तुका आनी म्हाका आई लागीना. सोमी म्हजो सडवंदार, सदांच म्हजो भजवंदार, रक्त आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सडवंदार, सदांच म्हजो भजवंदार, रक्त आमकां सडवून दिवंक तो येता. तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. एका काळार आमी कुर्डे जावन आसले. हांव देवाच्या उतरा वरवीं आज आमी आमचे दोळे उक्ते जाल्यात, आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यात. आनी बेऱ्यांचे कान उक्ते. पयलीं आमकां देवाच्या उतरांक कान भेरे आसले. आतां देवाच्या उतरांक आमचे कान उक्ते जाल्यात, बेऱ्यांचे कान उक्ते जाल्यात. तेन्ना मेरवा भाशेन तोंटे उडते. आज सडवून जोडलेले मेरवा भाशेन उडटात. भुरगीं बळा उडकी मारून, चेड्डे चेडवा पेंगडा हालोन, वडाले हालोन दोलोन. हें जायचे सोडयल्ली वय जाल्यात तुमी. सोडयलेली वय जाल्यार कशें सोडयलेलें वासरूं पळय. आमी वाचता Malachi chapter 3:20. गोठ्यांतलें वासरूं ताका बांदून घाला जाल्यार उडकी मारिना. जेन्ना ताका सोडयतात ते कशें उडकी मारता ऐका. Malachi chapter 3:20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतली. तुमकां सोडयलां वय तर त्या दिसा त्या घडयेंत भिरांत न्ही कोणाची एकल्याची मात्र, कोणाची सरस्पराची. सोडयलेल्याची भिरांत जायची तुका आनी म्हाका आमकां. न्ही बांदून घालतेल्याची. आज सबार जाण तुमी भियेल्यात बांदून घालतल्यांक. आज सबार जाण तुमी हांगा बसून आसली म्हाका आयकतली तुमकां बांदून घालान देखून तुमकां भिरांत. आमकां भिरांत आसा जे न्ही बांदून घालतल्यांची. आमकां भिरांत आसा जे तुका आनी म्हाका आमकां खरेंच ससनाच्या ससना सोडयलेल्याची. कितें ती. म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या. म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्याक. नितीचो सूर्य उदेतलो. नितीचो सूर्य उदेतालो. आनी ताच्या किरणांनी भलायकी ताच्या आसतली. किरणांनी भलायकी आसतली. आनी वासरां उडयो मारून आनी गोठ्यांतली. कोणाक सुटका मेळ्ळ्या सोडोवन मेळ्ळ्या. वासरां उडयो मारून उडयो मारून गोठ्यांतली भायर सरता. गोठ्यांतली भायर सरता तशें तुमच्या घरांतली भायर सरतल्यात. आनी उडकी मारून तुमी येतल्यात स्तुती करूंक, गायन करूंक, नाचूंक, हांसूंक, उडकी मारूंक. ही सडवण तुका म्हाका आमकां मेळ्ळ्या गी म्हणलें गरजेचें. ही सडवण मेळ्ळ्या देखून आयल्यांत बेंगलोर तावन भाव भयणी, आयल्यांत गोवा तावन भाव भयणी, आयल्यांत कोप्पा तावन भाव भयणी, आयल्यांत आनी खंय आनी दुसऱ्या जाग्यार तावन थंय सुळ्ळ्या तावन. तुमी जाणात हांगा जायतीं आसात पयसल्या बॉम्बे तावन आयल्यांत. सडवण मेळ्ळ्या देखून तितल्या पयस तावन जाल्यार ती पयनकन आयल्यांत. एक मिनट आमकां सुकोवं नजो म्हणून पोर बुधवाराक आयल्यांत सांजेर. काल सगळो दीस सकाळ तो सांज पर्यंत. पूण आमकां लागशिल्ल्यांक सुटका ना देखून आमकां बांदून घाला, आमच्या गोरवांकी बांदून घाला, सोन्या माजरांकी बांदून घाला, कुंकडांकी बांदून घाला, मात घरा भितरल्यांकी बांदून घाला देखून आमकां वेळार येवंक नाका. इल्ल्या आज आमच्या मतीन तरी गाजे भाव भयणींनो. सोडयलेली परस एका दिसा एका घडयेक न्ही.
हे उडकी मारचें या सूर्याच्या किरणांनी कितें वाचलें सूर्याच्या किरणांत ते वाचून कितें करता ताच्या किरणांनी भलायकी असतली भलायकी तुमी जोडटात आणि वासरा उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात सोडयलेल्यांक भलायकी आसा देखून ती वेळार उठतात सोडोंक ना पळय तांकां भलायकी ना देखून कुट्टू घालून न्हिदतात आतां ती न्हीद पावना देखून कोणाक सोडोंक ना ती हांगा कुट्टू घालतात आज तुकाच तुमी सर कोणाकी तूं चिंतून बसा नाका म्हाका सोडयलां देखून हांव सकाळ तो सांज मसर अशें संतोश बरयत उल्हास बरयत या प्रायरी हांव उडकी मारून आसा कित्याक उडकी मारता म्हजी कूड न्ही उडकी मारता म्हजे भितर आसली ती सुटका ती सोडवण वो ताळो घासता न्हय म्हाका ताळो आसा म्हणून वो ताळो असो घासता या गायता कित्याक म्हाका सुटका मेळ्ळ्या देखून तुम्ही आनी भियोन आसात एक साक्ष दिवंक तुमी भियेतात उबे रावंक तुमी भियेतात अवकाश आसतना एक अर्गां दिवंक या काकलूत मागोवंक या बसवणी उडास करूंक या एक कोणाच्या गरजां खातीर मागोवंक या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आराधन करूंक तुमी भियेतात सुटका मेळनातली भियेतात सुटका मेळ्ळी खेदाळ म्हाका एक अवकाश मेळटा कोण ना म्हणून तक्षण उबी रावतात मुखार वास तेदना मेरवा भाशेन तोंडे उडतले मेरुवा भाशेन तुमी उठतल्यात आणि मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो सुटका जोडलेल्यांच्यो जिब संतोषान गायतल्यो देखून आज सुटका जोडलेली हांगा धांवून येतात गायन करून धांवून येतात कितले सगळो दिसभर गायन केल्यार आमकां पुरो जायना दिसभर आमी बोमान उतार दिल्यार पुरो जायना सकाळीं उठून सांजेर पर्यंत आमी वावर केल्यार आमकां पुरो जायना कित्याक सोडयलां आता फाटी वस Isaiah 35 वर्स 5 Isaiah 35 वर्स 5 तेदना मेरवा भाशेन तोंडे उडतले मेरुवा भाशेन तोंडे उठतले आणि मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो कशे आमचे मोने आसले आज पळय गायतात कित्याक आरण्यांत झरी फुटतल्यो आणि सुके करडे भोंयत वाळतले तेन्ना तुज्या जिवितांत पळया परिवर्तन पळया जिविताची झर वाळटली तुजें सुकल्लें जिवीत फळां बरी जातलें सुफळ जातलें असा बार जाण तुमकां जोडूंक नाका की 31 वर्सां आनी हें जिवीत सुफळ जावनूच आसा फळां बरीच जावन आसा जिविताची जड वाळूनच आसा जन्माची जड वाळूनच आसा शांतीची जड वाळूनच आसा संवसारांत कितेंय कालू बुलू जावन कांय फरक पडना कांयच फरक पडना कित्याक तुमी म्हाका सोडूंक ना ह्या समाजान म्हाका सोडूंक ना संस्थान म्हाका सोडूंक ना ह्या भाशेन ह्या धर्मान म्हाका सोडूंक ना म्हाका सोडयलां सतान सत म्हणल्यार बापान सत म्हणल्यार जेजून सत म्हणल्यार पवित्र आत्म्यान आनी सताच्या त्या उतरान देखून तो आवाज स्वर 40 Isaiah chapter 40 आनी वर्सेस वास पयले तान 1 and 2 सडवणेची बासावणी परतून बसावणी आसा सोडवणेची बसावणी कितें ती बसवण दिया म्हज्या परचेक बसवण दिया म्हणटा तुमचो देव बुजवणीची सोडून आज तुमच्या बुजवण्या खातीर तुमी म्हूण सांग सोदतात म्हाका बुजोवन फाटल्या 31 वर्सांना कोणाय सशें वचना कोणाय सशें ना वचोन बुजोवंक कितले कश्ट आयले आखांत आयले कितलो सगळो संवसार म्हजे विरोध उपराडलो कोणा सशीन एक बुजोवन एक हांव वचोन आनी वेचना कित्याक कोण बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुजवंदार जेजू जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू अरे एक शब्द मतीन कंतार आसो तो बुजयता आनी तो काकलो दाखयता तो सोडयता आनी तो समाधान दिता आमकां वास जेरुसलेमाच्या काळसा कडेन उलया जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा जेरुसलेमांत रडतेल्यांक तांकां परगट करा
कोण पळय संवसारांत कश्टांत आसा तांकां प्रगट करा, कोण कंती बेजारांत आसा तांकां प्रगट करा. कितें म्हणून? तिचे साखरेचे दीस संपले. तुमच्या साखरेचे बुट्टी साखरी करना आसात पळय, कोणाची असा बाजारांक कळीत ना. काली भावान ताच्या दनपाच्या शिकवण्यात सांगलें, येतात बायला गावाक येतात थंय ती बुट्टी साखरी करना आसात. काल बरो दाखलो दिलो भावान, हेल्पर जावन गेल्ल्यांची स्थिती गती कितें म्हणून, कसली कामां तांच्या कडल्यान करयतात म्हणून. पूण हांगा तुमी गांवांत आसले तर कोणाची बुट्टी साखरी करना आसात. बरयलां ते दीस संपले. संपाचे. मोगाची सेवा मात्र आसाजे, बुट्टी केला आसा सगळ्या ते वसाजे. या फुडा कोणाची तुम्ही बुट्टी साखरी करता जाल्यार ती वसाजे, खाली मोगाची साखरी सेवा करची आसा जाल्यार मात ती उराजे आसाजे. ते वेतले म्हण बरयलां त्या दाळ सोडून. आनी तिच्या अपराधाचे परीकपण दिवन जाले. तसले अपराधाचे त्या वरी अपराध तुजे तांणी मांडला. हाज्या पयलीं सांगला न्ही गी शिकोवन सांजे 4 वर सर दिवंक शकता मास तितलें सांगूंक आसा. आयजा चॅप्टर 58 अनितीच्यो सांकळी मोडा. आनी कितें काडा तिके वाचून काडता. आयजा 58 वर्स 4 तो 5 तो नाही का. पळया तुम्ही उपास करतना एका चिब्या भाशेन तकली बागयतात. ताजे उपरांतली वळ. असलो उपास हे रितीन तुम्ही प्राचित करतात तो दीस म्हाका पसंद म्हण तुम्ही हे चिंता. म्हाका पसंद म्हण चिंतात ना हांव पसंद करता तो आता उपास ऐका ह्यो. कितें ताका पसंद. आनी तिच्यो अनितीच्यो सांकळी मोडा. जुवाचे बांद कोणाचे सोडया. जुंगाला ते खाडा. दग्ध सोंसतेल्यांक दग्ध सुटका दिया. दग्ध सोंसतेल्यांक वसोंक सोडा. हर एक जू मोडून हर उडया. एका ताचे जूं वोजे भर मोडून घाला. भुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. भुकेल्यांक सांगाता तुमचो उंडो वांटून घेया. घरदार नातलेल्यांक भिडार दिया. विणग्यांक विणग्यांक पांगरोंक दिया. आणि तुमच्या संबंध्यांक तुमचो संबंध देवा कडेन एकामेका लागीं सोडयलेल्या सर भाव भयणी कडेन सरको करून घेया. देखून वडोल कितें मासलें ते साखरेचे कली साखरी तिचे साखरेचे दीस संपले. तिच्या अपराधाचे देखून या परीकपण संसारची दिवन जाले. साखरी आपले करचे, या वडिलांची साखरी करची आणि कोणाच्या पदवेदारांची साखरी करचे. म्हजे दीस 31 वर्सां पयलीं संपल्यात. त्या दिसांत म्हजी एकच सेवा करूंक जाय. म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय. म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका. देखून ते दीस संपले. सगळे दिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिने भोगली. पथका वरवीं क्यास्त देवाक वळखानातलेल्या वरवीं क्यास्त आमचे करी मस्ते वरवीं आमची क्यास्त. आज कोणाक कंत आसा बेजार आसा जाल्यार तूं आमच्या करी मस्ते वरवीं. आमकां भे आसा भिरांत आसा तर आमच्या पातकां वरवीं. तुमच्या पातकां खातीर अपराधा लागून तुमी आमी वचता न्ही ओझेया चॅप्टर 14 and verse 2 कितें ऐक. तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणटा देवाचें उतर. ओझेया 14 verse 2 सर्वेस इस्रायेला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तू तुझ्या पडलोय. अपराधाक लागून तुमी पडल्यात. देखून कोणी पाप बिर्म चिंची नाका. ओ पिडेस्त ताच्या अपराधा वरवीं तो पडला. घोटून पियोन आज लिवार गेला ताच्या अपराधा वरवीं. ताच्या आळसाय वरवीं तो आज दुबळो जाला. या ताज्या कितें म्हणटात आळसाय वरवीं जावंक पुरो. या ताज्या कितें म्हणटात अप्रामाणीकपणा वरवीं, या अविश्वासपणा वरवीं, अविधेयपणा वरवीं, या अनिती वरवीं तो आज त्या केस्तेक घेवन पावला. देखून हांगा बरोवन घाला तुज्या अपराधा वरवीं तूं पडलोय. पूण हांगा तूं पडलाय जाल्यार पडोनूच कुसोन वचनाका. देखून हांगा एक बुजोवणेचें उतार कितें तें फाटी येवन मुखार वास. एक ताळो बोब मारता. अरण्यात अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. तुजें जिवीत आरान्य जालां. वाट दिसना. सगळें तुजें जिवीत अस्त व्यस्त जालां. खंय वेचें तिशीन वेचेंगी फाटी वेचेंगी येणे वेचेंगी तेणे वेचेंगी अरण्यात तूं शिरकालाय. तशें जालां तुजें जिवीत. 100 वर्सां पयलें ह्या लायक भावां सांगता सुमार 31 वर्सां पयल्यांत तांच्या रितीरेंच म्हाका अभिशेक मेळिल्लो.
त्या लावणी म्हाका मेळिल्ली आनी ताजे उपरांत 6 म्हयने हांव तांच्या सांगात आसलो आनी तांच्या सांगात रेतीत दिवंक वतालो आनी आमी थंय लालागुडा म्हणल्या एका हातूंत गांवांत पिरगजेंत रेतीत दिताना आमकां एका कुडांत तें आमकां थंय रावंक दिल्लें आनी त्या कुडांत एक व्हडलें तें पोस्टर आसलें तुज्या जिणेंत क्रॉस रोड्स when you are at the crossroads and you don't know which road to take, my book will show you the way म्हणून तें बरोवन घाल्लें. तुज्या जिणेंत तूं चलवताना तुज्या जिणेंत तुजें जिणे अस्तव्यस्त जाताना खंयची वाट धरची म्हूण तुका कळना त्या वेळा म्हजें ग्रंथ म्हजो पुस्तक म्हजो कवळो तुका वाट दाखयतलो म्हणून. आजी भाव भयणीन तुमचें जिवीत अशें जालें जाल्यार सारकें करूंक वाट न्ही कावन्सिलींग. 2 दिसां पयलीं हांगा दोगी धर्म भयणी आयल्यो सांजेर. एकली हांगा लागीं आसा तांचे संस्था आसा ती दुसऱ्यांक कावन्सिलींग दितात आनी एकली आनी एका संस्थांतली दर म्हयने तिजे सटशें आयिल्ली कावन्सिलींग जोडून आनी ती सुमार हांगा तांकां पळोवंक जाय आसलें. हांवें सांगलें तुमी पळोवन वशेत पूण हांगा जिवीत मेळटा खाली पळोवन गेल्ल्या वरवीं न्ही हांगा देदना आमचें मागणें चलता देवाचें उतार हांगा आयको मेळटा. सकाळीं तो सांज म्हणटा तुमी बसयल्ल्या वेळार न्ही कावन्सिलिंगा वरवीं न्ही कोणा कडेन बसून उलयल्ल्या वरवीं हांगा हें जेजूक मेळिल्ल्या वरवीं तुका जिवीत लाभता म्हूण सिदा सांगलें हांवें तांकां. देखून हांवें कावन्सिलींग ह्याच खातीर बंद केलां. विजमीत बूध दिनार एकलो आसा फादर जेरी न्ही भिये नाकात. विजमीत बूध दिनार कोण आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 5 सांगता. ऐका आयझाया चॅप्टर 9 वर्स 5 विजमीत बूध दिनार कोण ऐका. कित्याक एक बाळोक आमकां तो जल्माला बाळक जल्म मारलो वय एक पूत आमकां दिला जल्म मारल्या वेळार बाळक आसतना ताणें कोणाकी बूध बाळ दिवंक ना. ताच्या खांद्यार अधिकार घाला ताका अधिकार दिलो वय पूण बाळक आसतना तो अधिकार ताणें दाखोवंक ना. ताका हे नांव दवरला ताका नांव दवरलां विस्मित बूध दिनार. विजमीत बूध दिनार न्ही तो ल्हान आसतना पदवेदार देव विजमीत बूध दिनार तो केदाळ जालो ताजे वयर प्रेरकात्म येवन देवन येवन ताजे भितर येवन वस्ती करताना. पदवेदार तो केदाळ जालो ती पदवी बापातून ताका मेळटाना. सासनीक बाब तो तुजो म्हजो आमचो सर्वांचो सर मनशा कडचो बाप जालो सासनीक बाप जालो केदाळा बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान ताणें आपणायताना. शांतीचो कुंवर तो जालो शांतीचो कुंवार केदाळा देवाक महिमा जाताना ती शांती देवन आयली ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी ती वाडली कित्याक तो जावन असो शांतीचो कुंवार. ती शांती आमकां लाभली ताजे उतार आमी स्विकार करना तें पाळटाना. साबार जाणांक कळीत ना. उतार वाचता आमी बरोवन घाला कळीत आसा खंय बरोवन घाला. बायबल क्विज चॅप्टर खंयचो वळ खंयची आनी कसलो शब्द हातूंत तुका जिवीत मेळना. साबार जाणें म्हाका विचारलें आसा म्हजी शिकोवण आयकल्या उपरांत तुमकां बायबलाची बरी जाणीव आसा न्ही फादर ह्या एका सवालांक जाप दिया. सवालांक जाप दिवंक म्हाका देवान विसरून काडूंक ना. सवालांक जाप दितले वाद विवाद करतात. सवालांक जाप न्ही मेळिल्ले पळय ते वाद विवाद करना ते आशिर्वाद जोडटात. तुका आशिर्वाद जाय की तुका वाद जाय की म्हणल्यार तुका आसता विचार. हांगा आयल्यांक आसा राखोन आसा आशिर्वाद. तुमी संवसारी मनशा लागीं उलोवंक वतात तें आसतलो वाद विवाद. परतून आमी वाचता आयच्या पयल्या वाचपांत ऐका आयझाया 53 आनी वर्स 14 तावन गी 13 तावन वयर कितें बरयलां. सर्वेस्पराचो सेवक ताचे कश्ट आनी ताचें सैत. सरस्पराचो सेवक. आतां तो सरस्पराचो तुका म्हाका आमकां सुटका सोडोवन दिवचो सेवक कोण. लंबा आसा तें सगळें वाचूंक वचना हांव भिये नाकात. सरस्पराचो न्ही सेवक कोण जेजू आनी कोण ताजे कश्ट थंय बरयल्यात ताजे कश्ट आनी ताचें सैत. आनी कितें कश्टोन तासा जैत जोडला. मागीर संवसार तिका कित्याक परतून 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 कश्ट दिता कित्याक. तुजे म्हजे आमचे कश्ट तुजी म्हजी आमची पिडा शिडा तुजी म्हजी आमची पातकां ताणें वावन तुका आनी म्हाका आमकां कितें दिल्या ताणें सुटका दिल्या. मात्र न्ही त्या कश्टांचे ताणें जैत वेला त्या पातकांचे ताणें जैत वेला त्या ताळण्यांचे ताणें जैत वेला त्या सर तरेच्या कितें म्हणटात वजेंगी भरगी कितें आसा ताच्या गळा माथ्यार घाल्ल्या त्या सर कश्टा संकश्टांत ताणें जैत वेला. जालां तें 2024 वर्सां पयलें. आज तुजे खातीर त्यांनी कश्ट वावयले म्हजे खातीर कश्ट वावयले. म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजो कोरसार मेलो. म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजो कोरसार मेलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें
बचाव केलो पथका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे सोडे लागिना बचाव केला लागिना आमचे सर कश्ट ताणें कुर्साक खिळयल्यात गिना आमचे सर पथकां ताणें बक्षिल्ल्यात गिना तर परतून कित्याक तुमी ताका संवसारांत परत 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 हाडून ताका कश्ट दितात साबार लोक आतां ह्या दिसांनी आनी प्रत्येक जाण आयच्या दिसा ताजे कश्ट नियळ रडटात आज ताच्या कश्टां खातीर ताणें काडिल्ल्या त्या कितें म्हणटात दुखी खातीर आमी रडचें न्ही ते कोणा खातीर काडलेले ते कश्ट वयलो क्रिस्त कोणा खातीर रगत वारयलें कोणा खातीर ती शिंपी ताच्या मुखामळार ताणें स्विकार केली कोणा खातीर तो खांट्याचो मुकट आपल्या माथ्यार स्विकार केलो कोणा खातीर विनगो जाल्लो कोणा खातीर देखून आज आमी होय तो त्याग तो सक्रिबीस तें बलिदान चिंतून म्हाका पावो जायची आसली ती शिक्षा हांवें म्हज्या माथ्यार दवरचें आसलो तो कांट्याचो मुकुट हांवें विनगो जायचें आसलो म्हजे हात आनी पांय केळायचे आसले म्हजें कडवळ उक्तें करचें आसलें म्हाका जर्मान आनी मारिचें आसलें म्हज्या तोंडार शिंपी उडयची आसली म्हजी केळकुलां केपडायो निंदा करीची आसली आज हें सकड कितें म्हाका फावो जाल्लें ताणें स्विकार केला आनी म्हाका सुटका दिल्या आनी ताणें म्हाका जिवीत जोड दिला हें आमी जाणा जावन समजून स्विकार करून आज आमी ताणें तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिल्या त्या जिविता खातीर जैता खातीर कितें करीचें जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजू मोग तुजो तुझ्या कुर्सा मोरनान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय तुझ्या कुर्सा मोरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायलाय जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना कितलो मोग तुजो विसरूंक सखाना जेजू मोग तुजो वर्णूंक सखाना जेजू मोग तुजो आतां वाचा आयझाया चॅप्टर 53 वर्स 13 मुखार वाच 52 पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो तो वर्तो जातलो जातलो म्हणून आयझाया मारिपा सांगले जाला की ना वर्तो जाला की ना वर्तें नांव ताका दिलां म्हणून बरयलां की ना आतां ऊस ताका उबारला म्हणून सांगलां की ना त्या नांवा मुखार हर एक ती मी मोडटली म्हणून सांगलां की ना सरकार संवसारांत पाताळांत घडटलें की ना घडोवंक आसा की ना आज तें घडा जाय ताका ऊस उबारला देखून तो जैतवंत जाला देखून तो महिमेवंत जाला देखून आज महिमेवंत जाल्ल्या जैतवंत जाल्ल्या सर्गा सोडून गेल्ल्या त्या जेजूक आमी आज करूंक जाय कितें नमन प्रणाम आराधन स्तुती आनी होगळाप तें आशेता तो तेव्हा सगळीं एक वर्स सकाळीं कोणाक तें चुकलां तुमी तें करूंक येवना देखून आज तुमच्या तावन तो आशेता तो सुरू आशेता आमच्या तुम्ही 5 दिसांची विनवणीच्या मागण्या ती भरती अर्धवर सुरूचे अर्धवर आणि आम्ही काही घरा गेल्या वेळा हांव सगळ्यांक अवकाश दिता अर्धवर न्ही मुक्काल वर जाल्यार मुक्काल वर 1 वर जाल्यार 1 वर सगळ्यांक अवकाश दिता अर्गां दिवंक तें तो आशेता तुजे तान म्हजे तावन ताणें केल्या त्यागा खातीर ताणें भेटयल्या बलिदाना खातीर ताणें तुजी म्हजी आमच्या पथकां बक्षिल्ल्या खातीर प्रत्युपकार जावन ताका आमची कितें बलिदाना नाकात ताका जाय तुजे आनी म्हजे आमचे स्तुती गायन जी पर्ज हांवें रचल्या ती म्हजी आयझाया 43 वर्स 21 आयझाया 43 वर्स 21 जी पर्सा हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडटली स्तुती तितलीच जाय ताका जाय तुजी म्हजी आमची स्तुती सोम्या म्हाका तुवें जिवीत दिलाय म्हाका तुवें संतोष दिलाय म्हाका तुवें उजवाड दिलाय म्हाका तुवें शांती दिलाय म्हाका तुवें सत्कळी केलाय तेका स्तुती जायची आज हर एक दिसा हांव उडास काडटा वय समय जाणू तुवें म्हाका दिली स्तुती तुका ना पावस जाल्यार म्हाका तुवें भलायकी दिल्या स्तुती तुका आज तुवें म्हाका धैर्य दिलाय स्तुती तुका आज तुवें म्हाका संतोष दिलाय स्तुती तुका आज तुवें तुजो वर्तो मोग दिलाय म्हाका वर्त स्तुती तुका
एकल्यान कोणी काल्यान दिल्यार आमी ताची स्तुती करता, ताका म्हणे आमी थँक्यू म्हणटा. ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर कितें करूंक ना. आमकां इल्लें वाचून काड. जशें जायतो लोक ताका पळोवन ताटक जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपच नासलें. व्हडलो सांगलें न्ही गी, तूं विद्रूप जाल्लो, तुका आनी म्हाका आमकां फेशानां करूंक अवकाश करून दिवंक न्ही. आज साबार क्रिस्तांव लोक आसा पूण क्रिस्ताचें तें न्हय. आनी एक हांव उक्त्यान सांगता, जेजू क्रिस्त सोमी क्रिस्तांवाचो देव न्ही. जेजू क्रिस्त सोमी क्रिस्तांवाचो देव न्ही. कोणें ताका सोमी म्हूण स्विकार केला ताचो तिसो या तांचो देव. सगळ्या संवसाराक कळीत जावं दी. हांवें ताका स्विकार केला म्हजो सोमी म्हणून, तोमासा बरी म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा म्हणून हांवें बाबरतान ताका स्विकार केला, देखून तो म्हजो देव. तुमचो वय या न्हय तें तुमकां सोडटा. आज असली खात्री, असलो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसा जी. ताणें जैत जोडलां, ताच्या कश्टा मारी तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिलां. आनी कितें दिलां? तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो. देखून आज पळय न्ही आमी विस्मीत पावत. ताणें हाडिल्ली सोडून खंयच्या रायान हाडल्या गी, खंयच्या दुनियान हाडल्या गी, खंयच्या राजकीय पार्टीन हाडल्या गी, ह्या संवसारांत खंयच्या धर्माच्या स्थापकान हाडल्या गी, संस्थाच्या वडिलांन हाडल्या गी, खंयच्या खानुनान हाडल्या गी, खंयच्या रिती रिवाजांनी हाडल्या गी. एक घडी चिंतून पळया न्ही गे भाव भयणी, कित्याक आमकां देवान खान दिल्या तें आयकून समजोवंक. देखून हांवें ती सगळी शिडीत केली. शांती दिता जेजू आनी न्ही आनी कोणी. सोडवून दिता, सुटका दिता. जेजू आयला जिवीजा, जेजू आयला उजवा, जेजू आयला आमकां सोडका. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. खरेंच शांती दिल्या, सुटकाय दिल्या, सोडवून ताणें म्हाका दिल्या. आज तुमी पळयतात जिवीत जोडलां संवसारांत आसतनाच. देखून तें जैत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जोडून दिलां. देखून आमी म्हणटा जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजे जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हजे जैताची वाट. देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ, देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ. म्हाका आज जैत मेळ, म्हाका आज जैत. कोणा तें हें? देखून आमी इंग्लिशान म्हणटा विक्ट्री इज मायन, विक्ट्री इज मायन, विक्ट्री टुडे इज मायन, विक्ट्री इज मायन, विक्ट्री इज मायन, विक्ट्री टुडे इज मायन. God said to Satan, get thee behind. God said to Satan, get thee behind. Victory today is mine. आज तू म्हणजे चिंते नाका रे घडी. सकाळी 2 परां सांजेर मध्यान रातीर सकाळी पंत्यारी. देखून ताणें जैत जोडून दिलां भाव भयणीनो. तो एकलोच आनी कोणी ना. देखून आज तेंच जैत, तेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या तो दिवंक कुशी व्हरता. आमी वाचता Isaiah 44 verse 21-22 ऐका. Isaiah 44 verse 21-22. इसायाच्या बुकांत 40 वर्ड 21-22. इस्रायलाची सडवण. परतून सांगला तुका सोडून जाय. कोण दिता? ऐका. जाकोबा, जाकोबा, इस्रायला, म्हज्या विंसून काडलेल्या सेवाका इस्रायला, ह्या वस्तूंचो उगडास कर. ह्या वस्तूंचो उगडास दवर. कित्याक तूं म्हजो सेवक, तूं म्हजो सेवाक. हांवें तुका घडलो, हांवें तुका घडलो. तूं म्हजो सेवक. तूं म्हजो सेवाक. इस्रायला, इस्रायला, हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसराचो ना. हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दोरे भाशेन पयस केल्या. तुजी अपराधी पयस केल्यात, पातकाय हांवें पयस केल्या दोरा बरी. म्हजे शिपाटिये देखून आतां फाटी ये. कित्याक हांवें तुका सोडयला. देखून वडील सांगलें ताका ताचे सुजे फाटी आयिल्ल्यांक तो बसयता. ताचे सुजे फाटी आयिल्ल्यांक तो आरोन धरता. ताचे सुजे फाटी आयिल्ल्यांक ताची स्तुती करतल्यांक
सगळीं पातकां बोक्षिता मातने आरोन धरता मातने वेचीक पुता कशें पोटलून धरलें नवो दोगलो घालो नवी मुदी घाली मातने नवे मोचे घाले मातने ताका स्वागत केलो मातणी पुश्टी फाटको मारलो आनी व्हडलें जेवण केलें सगळ्यांक आपयलें संतोशान भागीदार जाया म्हजो पूत मेल्लो जीव जाला म्हजो पूत सुकोन गेलो फाटीं आयला म्हणून आज तो कितलेंच कशी व्हरता तूं फाटीं ये म्हजे जशें फाटीं ये म्हजो त्याग तुजें वजें आनी न्ही तुजें वजें हाडल्यार म्हज्या पांयां तळा दवर देखून म्हणटात न्ही कश्टांत येयल्यान येया वजन भोगतेल्यान येया देतलो विशय कोण सांगता मॅथ्यू 11:28-29 कोणें सांगलां केवळ जेजून एकल्यान म्हाका सांगलां संवसारांत येवन ऐका येया म्हजे सरशी येया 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 देखून आमी म्हणटा येया रे येया धांवून येया आसून येया नासून येया मेळोंक येया आयकूंक येया वळखूंक येया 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 रे व्हडली हिंदेंत गायले न्ही गे आमी येसू के पास आओ आतां नवी सीडी तयार जाल्या भियेनाका हिंदेंत ताजें नांव तूं येसू के पास आओ येया जेजू सशी एकच म्हजें मिसांव एकच सगळ्यांचे सशें हाडचें ताजें सशें हाडल्या उपरांत म्हाका काम ना तुमी जेजूक स्विकार केल्ल्या उपरांत म्हाका काम ना म्हजें काम केवळ तुमकां खाली जेजू सशें हाडन पावोवचें तितलेंच एकूच काम दुसरें खंयचेंय काम ना म्हाका त्या भावांक तेंच काम हांगा सेवंत आसलें तेंच काम न्ही आनी कोणा सशें व्हरूंक आनी कोणा सशें धाडूंक खाली तुमकां जेजू सशें हाडूंक मुखार वास Isaiah chapter 43 वास आवाज 43 आणि वळी 1 वास Isaiah 43 वळी 1 तर आता जाकोबा तुका रसलेलो सर्वेस परश्य तुका रसलेलो सरस्वदेव अशें म्हणटा इस्रायला तुका आकारलेलो सर्वेस परश्य सांगता तुका आकारलेलो सरस्वदेव अशें म्हणटा भिये नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला भिये नाका हांव तुका सोडयता न्ही हांवें तुका सोडयला देखून म्हाका सोडयला देखून भियेना ये उतार हर एक उतार तुमच्या काळजांत रिगाचे भाव मनांत उरायचंय काळजांत रोंबाचंय सोडयला आमी सोडयलेली परसा आमी विसरून काडलेली परसा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रा 2:19-20 1 Peter chapter 2:19-20 देखून तुमी पळयतात हर एक शुक्रार सोनवार पळयतात हांगा रयाळ मुस्ताकी घालून उबो रावता कोणाची अड्डी ना म्हाका कोणे कितें सांगल्यार म्हाका कांय फरक पडना कित्याक फरक पडना ऐका पूण तुमी विंचून काडलेली म्हाका ताणें विंचून काडला विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजे केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार विंचून काडिल्ली परसा रायाळी आसक देखून रायाळी आसाक वर जावं पुरो हांव किरीट दवरना आनी रायाचे बरें मुदी आनी घालून रावना भियेनाकात पण रायाळ मुस्तायकी आनी एक पवित्र रास जेजूक वळख काडल्या सवय पवित्र सभे सवय आसा ही पवित्र सभा तुमी खरेंच जेजू सवय पवित्र जाल्यात तर ही जावन खरी सभा ह्या संवसारांत पवित्र सभा कोरिंथकारां पहिल्या पत्रा 1:1 हांव पवित्र सभेंत आसा म्हणून एक हांव पळय तुमकां दाखलो दिता रुजू करता ऐका 1 Corinthians chapter 1:1 कितें म्हणटा देवाच्या कुशेप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचो धर्म आपयला त्या पावलान बरयल्ल्या बरी त्याच पावलाचो म्हळ्यार कितें म्हळ्यार बरी पावला बरी विंचून काडलो हांव जेजून म्हाका विंचून काडला देखून हांव सांगता आनी आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंथांत आनी ह्या म्हज्या 4 जाण भावांनी आतां पावला सांगता सोस्तेनीत आसलो वय आतां म्हणजे सांगता आनी 4 आसात आमी 5 जाणां मेळोन सांगचें कितें म्हळ्यार देवाच्या पवित्र सभेक ही तुमची देवाची पवित्र सभा वय तर कसली पवित्र सभा म्हणजे जेजू सवय पवित्र जाल्ल्या हांगा येवन खाली तुमी शिकोवन आयकोन वचनाका तर जेजू सवय पवित्र जाया तुमी पवित्र सभेंत आसात जेच्या अमूल्य रक्तान तुम्ही धुवन नितळ जाल्ल्या वेळार तुमची पातकां जेजू कडेन तुमी वळखून तुमी पातकी म्हण स्विकार केल्ल्या वेळार तांणी तुजी पातकां बगसून तुका वय ताजो म्हण स्विकार करून ताजो शिस्त जावंक तुका वाट दाखयल्ल्या वेळार पयलीं जेजू तुमी पवित्र जाया ती जाता पवित्र सभा देखून एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतिल्लो आमी कोणाचें दायज ह्या समाजाचें दायज गे वाड्याचें दायज गे
गुरकाराचें दायज गी या खंयच्या धनियाचें दायज गी रायाचें दायज गी खंयच्या पदवेदाराचें दायज गी हांव न्ही म्हज्या माय बाबाचें दायज न्ही हांव म्हज्या भाव भयणीचें दायज न्ही हांव कोणाचेंच दायज न्ही हांव कोणाचें दायज ताचें दायज ताचें दायज देवानूच आपलेंच दायज करून घेतलो म्हाका ताणें ताचें दायज करून घेतलां देखून हांव ताजो वर्तें मोल दिवन विकतें घेतलां म्हण आमी आयकलां न्ही कोरिंथीयांना म्हणल्या पयल्या पत्रांत 6 आनी 19 1 Corinthians chapter 6 verse 19 तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हण तुमी नेनात नेणात गे तो सत मग तुमचे ते वस्ती करता वस्ती करता न्ही गे देवान ताका एक देणे कसो तुमकां पळय न्ही दिला. सुटका जोडीचे जाली ही स्वता मानून घेजे तूं कोणाची आस्त न्ही तूं कोणाचें कितें कितें म्हणटा तूं कोणाचो गुलाम न्ही व्हडलो सांगलें न्ही गी बिट्टी चाकरी करची सोडा बियान हांव ताजें काम करिना जाल्यार हांव ताका हें दिना जाल्यार हांव ताजे पांय धरिना जाल्यार हांव ताजे पांय धुयना जाल्यार हांगा बरोवन घाला तुम्ही तुमचीच आस्त तुमी न्ही, तुमची सास्त न्ही वर्ते मोल दिवन वर्ते मोल देवन तुमकां विकतें घेतल्या देखून आमी ताजी आस्त आमी ताचें दायज वर्ते मोल दिला कसलें मोल दिलां ताणें डॉलर्स गी रुपीस गी खंयचे ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोले रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां ही सोडवण ताज्या आई बाबेन कातावेन निर्दोशी निष्कळंक तें बलिदान त्या बलिदाना मुखार तुका आनी म्हाका ताणें विकतें घेतलां आमी मस्त हेब्रेव बरयल्या पत्रांत 7 20 आनी 6 Hebrews chapter 7 verse 26 कितें म्हणटा आयका असले एक श्रेष्ठ याजकाची आमकां तो गरज आसली. श्रेष्ठ याजक कसलो याजक तो पवित्र पवित्र याजक निर्दोषी निर्दोष याजक निष्कळंक निष्कळंक याजक आणि पातक्यातान वेगळो केल्लो आनी पतका वीण आसलो पतक्यांत वेगळो केल्लो आणि आकाशा प्रास उंच उबारलो आकाशा प्रास उंच उबारलेलो तो याजक ताच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचता हेब्रेव बरयल्या पत्रांत 4 आनी 14 16 पयलें आयका Hebrews chapter 4 verse 14 to 16 तर आमी उसारता तो भावार्थ तीर आता सांबाळया भावार्थ या जेजू तें दवरा न्ही साबेंत न्ही सेवाकाक सेवाकाचेर या धर्माचेर जातीचेर बाबा 6 जाणांचो भावार्थ मनशान केल्या सभेचेर आसा देखून 6 जाण तुमी उसारतात की ना या सभेक हांव सत मानता म्हणून तुमच्या उतराणीन तुमी सांगतात या सभेक हांव सत मानता ना तुमचो भावार्थ कोणाचेर आयका आमी उसारता तो भावार्थ आमचो उसारता तो भावार्थ तीर सांबाळया आमचो भावार्थ कोणाचे सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें देखून वोस भावार्थ आमी सांबाळया तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसलो तो भावार्थ आमी थीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेष्ठ याजक श्रेष्ठ याजक सर्गार गेला तो तो सगळा जेजू सोडून गेला तो जेजू देवा सोपूत पण आता श्रेष्ठ याजक कोण देखून उरले याजक आसा ते सेवक आसात त्या श्रेष्ठ याजकान कितें केल्लो त्याग सॅक्रिफायस तुका आनी म्हाका आमकां लोकांक कळीत करूंक आनी आज आमी ते जेच्या जिवंतपणा विशयांत जैता विशयांत सगळ्या सोडून गेल्ल्या विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां पथकाच्या बक्षांनी जोन दिल्ल्या विशयांत लोकांक कळीत करच्या बदलाक आनी की तांकां हळे तूं कश्ट जाता तूं कुरिसो वयता ताका जर्मनांनी मारतात ताका फोंडांत दवरूंक आसा फाल्यां तो उठता हें जालें तें जालां तांणी केलां तें मुख जालां तें संपलां देखून मागीर तो तुमी म्हणलें वय मू तें उतार तांच्या कानांत समोवसाना संपतलें म्हणलें उतारी तांच्या कानांत आनी कितें गोंग ना संपतलें म्हळ्यार कितें जालें काबार जालें ताणें तो काबार करून गेला संपतलें म्हणून म्हजें सगळें काम संपतलें तुमी आतां काल एकूच करूंक आसा हांवें केल्लें सगळें तुमी सत मानूंक आसा तितलेंच वय मू तें करच्या बदलाक देखून वो भावार्थ आमी सांबाळया आणि तो काय आमचे अस्कत काय विशीं कणवणाय ना तसलो श्रेष्ठ याजक नाही तो मेल्लो कित्याक रगत वारयलें कित्याक तुजी म्हजी आमची अस्कत काय जन आसोन तो खुर्सार मेल्लो ताणें रगत वारयल्लें तुज्या म्हज्या आमच्या पथकां खातीर आमच्या अस्कत काय वरवीं आमच्या उण्यापणा वरवीं आमी आदारलेल्या पथकां खातीरच ताणें रगत वारयल्लें आमचे बरेच सहज संगतीनी कष्ट संकश्ट बगुल्लो तसलो तुजे कश्ट तो कित्याक भोगता भोगची गरज नासतली
तुजो विश्वास ताजेर दवरचे, तुजो भावार्थ ताजेर दवरचे. ते कोणतं कश्ट जातलें न्हू, ह्या वजन वयतलें न्ही, ह्या विशय हांव तुमकां दिता म्हणून. तुझे म्हणजे आमचे सर कश्ट धैर्य दिवचे उतार वळला मेळटलें, बुजोवचे उतार दितात तो, मात्र न्ही तुका सुटका सोडवून दिवचे उतार दितात तो, वाट दाखयता तो. ह्या खातीर तुजेच काय ताका कळीत आसा देखून. तरी ताणें पातक केलें ना, तर गरजे आकंताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया. ताजे सरशी आयल्यांक मेळटा, हांव आयला पातक्यां खातीर न्ही, देखून ताजे सरशी येया न्ही. देखून ते कंतार हांवें केलें, या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापडा तुमी भिवकोऱ्यानो येया धैर्य जडून, तकलेल्यानो येया तुमी बी. अनाथांक दिता जिवेता आसरो, चलवलेल्यांक दाखोवन दिता वाट. पातकी मनशांक बोगसून सो एकलो सो मेतो, रुदान करच्या दुबळ्या धाकट्यांक. आज जेजू खातीर रडा नाकात भाव भयणीनो. लुकाच्या मांजेलांत तावस 23:27 आनी 28 जेजून म्हणा, आज संवसारांत कितें करता जेजू, अयो कुरीस वोवसो पळोवन गी, ताच्या माथ्यार संचलो तो मुकुट पळोवन गी, ताचें विणगेपण पळोवन गी, ताका बालयेन तोपुल्लें पळोवन गी, ताचे हात पाय किळयल्ले पळोवन गी रडटा. पूण जेजू खातीर रडा नाकात. जेजून सांगलां रडतेल्या स्त्रियांक जेजू कितें म्हणालो, लूक 23:27-28 कितें म्हणटा जेजू, व्हड एक लोकांसमोर जेजू फाटल्यान वेतलो, व्हड एक लोकांचो मो जेजू फाटल्यान येतलो. तांचे मदले थोड्यो स्त्रियो ताच्या खातीर रडतेल्यो. स्त्रियो रडोंक हुशार, तांकां दुसरें काम ना, तांच्या बातकां खातीर रडानात ते. कोणी कोणी कितें जालें तें जालें तांचे. आज स्त्रियांनी कोणा खातीर रडाचे ऐका, तुमीच जल्म दिल्या तुमच्या भुरग्यां खातीर रडाचे म्हणटा देवाचे उतार, न्ही आनी कोणा खातीर ऐका. जेजून तांचे कुशीन गुवोवन तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानो म्हजे पासून रडा नाका. जेजू खातीर रडा नाका ताणें सांगलां, पूण तुमचे पासून आनी तुमच्या भुरग्यां पासून आज रडाचे. तुमच्या हांगासले आवय बापायन तुमचे भुरगे खंय आसात, जेजूक वळखोन आसात गी, जेचे एकवटांत आसात गी, ताच्या मोगांत आसात गी, ताच्या उजवाडांत आसात गी, ताका वळखोन आसात गी, भावार्थांत आसात गी. ताणें केलो त्याग साखरी सगळ्या मनशां कुळा खातीर. तुमच्या भुरग्यांक आनीक कळीत जावना, ना तुमकां कळीत जाला, ना तुमी भुरग्यांक कळीत केला. तुमकां कळीत जावना कित्याक तुमकां कोणें देवाच्या सेवकांनी कळीत करचें तांकां कळीत जावना. आज भाव भयणीनो अशें देवाचे उतार आमी विवासून सांगल्या शिवाय आज कोणाकी बूद येना. देखून हांव तरी धैर्य घेता, कुर्सायता जाल्यार कुर्साय, कांय फरक पडना. रडा तुमच्या भुरग्यां पासून. तुमची भुरगीं करतात कितें पळया, कसले पितीसपणां करनासात, कसले इश्टागतींत आसात, कसले वायट आदारून आसात, कसलो कितें अनीत आदार नासात. वडील भावान ताच्या सांगलें न्ही, ल्हान आसतना सोम्याच्या मोगांत आसली, ताच्या सेवेंत आसली, व्हड जातना मिसां वसोंक जायत तांकां नाका. इगर्जेंत एक इल्लो वेळ बसोंक तांकां नाका. आनी बसल्यार ह्या इगर्जेंत आनेका इगर्जेक आनेका इगर्जेंत आनेका खंयच्या मागण्या जावच्या जाग्यार कितें येतात लायन मारूंक. आनी हांगा कोणी लायन मारूंक येनाका, आयल्यार तुमी बचाव जायनात. ना भिरांत, ना सेवेंत आसल्ल्यांक, ना हांगा येतल्यांक. ह्या एका जाग्यार तुमी येता जाल्यार जेजूच्या मोगान येया. सुख कोणी तुमच्या मतींत आनी दुसरें कितें आसा, तुमचो नाश तुमच्या हातांत आसा. सत्राय मुखार वास पुरतो न्हू आवस्वर 5 आनी 7 तो 9 ऐका. जेजू ह्या संवसारी आसतना आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतले लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. वय बापाक ताणें उलो म्हणून कितें म्हणालो तो, कुसारूंक कोण आसा ताची कश्ट ताका सोडूंक जायना. बापाक ताणें उलो मारलो की ना, कितें म्हणालो, बापा साध्य जाल्यार ही काच म्हजे ताव न्हू निवार, न्ही म्हजी खुशी तुजी खुशी आसा. देखून हांगा तेंच आयकलें आमी, आपणाक कितें करता करूंक. हिब्रूज चॅप्टर 5 आपणाक मरणांतलो वाटोवंक सकतले लागीं बोब घाल आनी दुखां गळोवन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो. ताका मरणांतलो वय ताका कोण सोडूंक शकतलो आसलो, तोय विनंती करूंक लागलो. ताच्या मनकुला खालपणा खातीर देवान ताची मागणी आयकली. आयकली. त्या शिवाय तो देवाचो पूत तरी आपणे सोंसल्या कश्टा वरवीं
विधेयपण कितें तो शिकलो. देखून भाव म्हयन्यान कश्ट येवचे तुका आनी म्हाका आमकां विधेय जावंक. तुका म्हाका आमकां कश्ट येतात जाल्यार, पिडा शिडा येतात जाल्यार, दुस्मान उपजाता जाल्यार, कोणी तुका बेश्टयता जाल्यार, कोणी तुका बुधबार सांगतात जाल्यार कित्या खातीर सो- कशें येतात विधेयपण शिकोवंक. ताच्या कश्टा वरवीं कितें जालें तो सोंसुल्ल्या कश्टा वरवीं विधेयपण कितें तो शिकलो. विधेयपण. देखून बरो अंकार याद पळय, ग्रेस्त आसात पळय, आतां पळय पुरा पडोवन पळय बॉम्ब पडोवन पळय तांचे बिझनस थोड्यांचे नाश जाला पळय. आनी व्हडले संवसारार पळय ही शिकाले म्हणटात, ही कंपनी ती कंपनी म्हणून तांचे पुरा बॉम्ब घाला पळय. हे कित्याक आयल्या तांकां कश्ट. कितल्या जाणांक दुबळ्या धाकट्यांक, कितल्या जाणांक ल्हान बाळांक, ल्हान भुरग्यांक तांणी कशें वापरलां, उपेग केला आनी कशें ते वयर आयल्यात. आज तांकां समजतलें भाव भयणी. दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट न्हू, तांचे ग्रेस्कायन ते सगळे संवसार भोंवन बरें माजा मारना आसात, तांचे बिझनस नाश करनासतना सोडटा की जेजू. नाश जाता आनी जावं कसांनी जातलें. कित्याक तांणी देवाक विधेय जावचे खातीर. आनी तुजेर मुजेर आमचेर आयिल्ले कश्ट ते बऱ्याक पडटात. कित्याक हांवें आनी तुवें आमी देवाक विधेय जावचे खातीर. देखून कंगाल जायना, चंचल जायना, आसतलो पण तूं लागींच कंगाल जायना, चंचल जायना, आसतलो पण तूं पर्या. आनी माने वचून काड मुखार. आनी संपूर्ण कांयच्या शिखराक ताका उबारतस, ताचे उतर पळतल्या सोमेस्तांक सासणाच्या तारणाचे कारण संपूर्ण तो कांयच्या जालो. शिकाराक पावला की ना. पावोंक आसा की पावला. पावला तर खंय बसला. वडोली सांगलें भावान. हिब्रू चॅप्टर 1:3 खंय बसला. हेब्राव मधल्या 15:1-3. आणि हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो वो परजळ पूत आपल्या बापायच्याच महिमेचो परजळ. आणि त्याच्या व्यक्तित्वाचे ताचे संपूर्ण सारखे. व्यक्तित्वाचे संपूर्ण काय. तो आपल्या सक्तिवंत उतरात सगळी सृष्टी सांभाळता. आपल्या उतरान तो सगळी सृष्टी सांभाळता. मनुष्यकुळाचे पातक धुवून काढतस. तो सगळे आमच्या पाताक ताच्या कष्टा मरणाद्वारे धुवून काढतस. तो आता आता सर्गी महिमेवंत देवाच्या सोडून गेला, जैते वन गेला. देखून आता तुम्ही ऐकले ताजे काका दिले ते मी सांगताने संपयला संपदले संपवून गेला. ताज्या पयल्यान ताणें सांगलें म्हाका ताण लागल्या वय मू. कसली ताण ताका. कसली ताण. ताका ताण लागली तुज्या म्हज्या आत्म्याची. जेन्ना तुजो म्हजो आत्मो आमी ताज्या हातान घालता आनी ताजी ताण भागता. देखून ताजो कुद्दो आत्मो ताणें बापाक समर्पीत केलो. बापा तुज्या म्हजो आत्मो ओपसे. बापा तुज्या म्हजो आत्मो. ताजो आत्मो ताणें बचाव केलो. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो हर एकल्याचो आत्मो तो बचाव करून कशी व्हरता. आनी जेन्ना तूं ताका संपूर्ण तरान सत्मानताय वळखताय, तुजे खातीर तो मेला म्हणून तूं स्विकार करताय आनी ताजे खातीर तूं जियेताय, खंडी जावन ताजी तान भागता. आनी मात्र न्ही तुजो आत्मो म्हजो आत्मो ताका वळखल्ल्याचो सत्मानतल्याचो आत्मो बचाव जाता. देखून ह्या सत्म्याच्या बचावे खातीर जैते वंजल्ल्या जेजूक आनी मात्र महिमे वंजल्ल्या जेजूक पुनः जीवन जावन सर्गात सोडून गेल्या जेजूक सतान आनी आत्म्यान तूं स्विकार कर. मात्र न्ही ताजे एकवटान रावचे खातीर, उजवाडान चलचे खातीर, ताजें व्यक्तित्व आपणावच्या खातीर ह्या फुडां वय तुज्या पातकाक तूं फाट कर. ताचे सशी फाटी ये. जिवन जेजून तुका जिवीत दिलां तर उल्हास बरीच जा, संतोष बरीच जा. मात न्ही तुका दिल्या देण्या मुखांतर वय संतोशान ताची स्तुती कर आनी सेवा कर. हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां ताका वळखल्ल्या ताज्या भुरग्यांक दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता. समर्पिता जेजू समर्पिता. तुझ्या सेवेत माझे जीवित. तुझ्या
तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर, मोगान तो स्वीकार कर, काढीत जा मुझे सर्वस्व, काढीत जा मुझे सर्वस्व, समर्पिता येशू समर्पिता, समर्पिता येशू समर्पिता. म्हज्या भावानो आणि भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदा देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हण तुमी मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेक आमच्या निश्चित लावा सर्व सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा खरेंच तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या कुर्सा मोरणाद्वारे रक्ताच्या वारवण्याद्वारे तू आमकां सोडयलाय. तुका ह्या सुटकेंत आनी सडवण सदांच आमी आसूंक आनी ह्या फुडें कितें ह्या संवसारा फाटी वसान अशें तुज्या कृपेंत जिवंक उजवाडान चलोवंक आनी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराचो बापा, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो, सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पधरण ससनाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो. हो कायदो नेतेस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां मरीचे उदाहरण ताणें कोड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंत उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्प तो, सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे एकता जय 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 जय. सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय, सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात धाडून हे देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. Jesus जीवन झाला, Jesus बापा आजूच्या मरणासान ताचे पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. वजीत सुंडई सडवची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यां रगत तिला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो
तुझ्या बद्दल जेजू ख्रिस्ता मी सोडवून दा वळखल्या बावट त्यासो आमचे बावट गट खातीर कर तसे कोट्यान आमी जेशें कर तसं उजवाडांत आमी सलाशें कर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें ते परजळीत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा सुमेस्त तुमची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोमरी देवाची मेळ सांगा ती बगेन धर्म तुतांनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगात तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पाद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी उशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं तोंडल्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवळ सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मोरणांतले सर ताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकारकाच्या पिडे शेडेंतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी हांव जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबाच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमान तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले थंय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलेकेन वकात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुम्या ती म्हणजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू देवाशी मन मुझे उकतो सोबावलो बोला बोला आनंदा अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा देवाशी मन मुझे उकतो सोबावलो बोला बोला आनंदा अर्गादिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा सर्गी दळबार साडून संसारात गायलोय देखून अर्गा तुका सोमिया कुर्सार मरोन आमची चढवण केली देखून अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा दीनवाशी मन मुझे हुकतो सोबावलो बोला बोला आनंदा अर्गा दिता तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळजा तुझ्या म्हाका खुशी केलाय देखून अर्गा तुका सोमिया कळसात मोजा तुवें पिडा केलाय देखून अर्गा तुका सोमिया अर्गा दिता तुका सोमिया
सगळ्या मोजा काळसा दीनवाशी मोत मोजे उपकार तो सोबावडो मोरला वडा आनंदा अर्गानिका तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळसा दीनवाशी मोत मोजे उपकार तो सोबावडो मोरला वडा आनंदा अर्गानिका तुका सोमिया सगळ्या मोजा काळसा प्रार्थूया. बापा खरेंच तुवें आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्रपणान भागीदार जावंक तुवें आमकां विंचून विंगड दवरलाय. आमचे पातकी सैम सांडून ह्या फुडां पवित्रपणान भाग्यवंतपणान जिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक महात्म्य तुज्या उतरांक घालती मान घाल. त्यात तुज्या सथाक आमी एक साक्ष जावन जिवंक आनी तुजें उतार आमी स्विकार केल्ल्या बरी हेरांनी ते स्विकार करचे खातीर उजवाडाची जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅट्रसाचेर त्या जेवणाक उदारपण केल्या दानीचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच सांगा येवचे जो कळकल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.